दैविक आकृतीच्या सर्व भक्तिकांक कापुचीन फ्रात भावांचे प्रणाम. आज शुक्रार पवित्र सभा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचें फेस्त आचरता. जेजूचें हें भोव पवित्र काळजाचें फेस्त पेंतेकोस्ताच्या उपरांतल्या 19th डे शुक्रारा आमी आचरता. सुमे जेजूच्या कुडी रेखताचें फेस्त जाल्ल्या उपरांत त्या आठवड्यांत शुक्रारा अधिकृत जावन पवित्र सभा हें फेस्त आचरता. हें फेस्त आचरतना जेजूच्या पवित्र काळजा विशांत आमी थोडो नियाळ करया. पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतलें वसाप अध्याय 2 वळ 26 आनी 25. आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जियोवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपले कुडींत ताणें आमचीं पातकां वोवयलीं. ताच्या घाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. तवळ पर्यंत वाट चुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यां बरी आसलीं तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या थंय फाटीं आयल्यात. सर्वेस्वरा आमच्या मोगाळा बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसाराक तुवें धाडन ताच्या त्या भोव पवित्र काळजा वरवीं तूं आमचो मनशाकुळाचो कितलो मोग करताय म्हणून दाखोवन दिलाय. जेजूच्या पवित्र काळजाक नामान करन आराधन करन आज तुजो मोग नियाळन अर्गां आनी होगळाप तुका दिता देवा बापा. हें पवित्र काळीज आमच्या जिणयेंत, आमच्या कश्टांत, आमच्या सुंतासांत सदांच प्रेरण जावं दी. आमच्या जिवितांत सदांच जेजू संगी जियोंक, जेजू लागीं येवंक जाय जाल्ली कृपा आमकां दी. तुज्या पवित्र आत्म्याक तूं आमकां धाड आनी ताचो सांगात आमकां तूं दी. वॉट्सॅपार, फेसबुकार आमी चॅट करतना सबार फावटी काळजाची इमोजीस आमी वापरता. हार्ट इमोजीस आनी 5 कलराची, 5 रंगाची काळजां आमकां थंय वापरयेत. रेड, येलो, ब्लू, ऑरेंज आनी ग्रीन. हर एका रंगाच्या काळजाक एक एक अर्थ आसा. तांचे पैकी तांबड्या कलराचें तें काळीज आमी वापरता वॉट्सॅपार चॅट करतना या फेसबुकार चॅट करतना. तें तांबडें काळीज खऱ्या मोगाक, खऱ्या संबंदाक नीज बांदाचो एक संकेत जावन आसा. आमच्या जिवितांत आमच्या काळजाचें महत्व आमकां कळीत आसा. थोडी समजणी काळजाची आमकां आसा. एक काळीज भलायकेंत आसलें काळीज एका मिनटान 5 लिटरां रगत पंप करता. खंय 5 लिटर रगत पंप करून सगळ्या कुडीक वळाशें करता. तशें एका घंट्याक तेंच काळीज 300 लिटर रगत कुडींत पंप करता आनी सगळ्या कुडीक तें रगत वळाशें करता. आमची काळजाची उडी एका दिसाक 1 लाखा वयर. एक शिंग काडटना, एक शिंको काडटनाय तें काळीज उडचें रावना. हृदया मिडिता आमी म्हणटा. जर तर आमची काळजाची उडी रावली, हृदया मिडिता रावलें तर तो मनीस ह्या थें काळजागात जावन मरता. एका व्यक्तीचें
बरें मन बरें गूण ताचो मोग ताचो मैपास ताची मोवाळाय आमकां कळीत जाल्यार ताचो मोग आमकां मेळ्ळा तर तो मनीस बरो ताचें काळीज बरें म्हणटा हांव ताका काळीज आसा म्हणटा हांव. पूण आनी एकलो जर तर एक रागिश्ट तो द्वेश दवरता तो हंकार दाखयता तो ताचो गर्व दाखयता तर तो धरून काळजाचो ताका काळीज ना ताच्या दोळ्यांत रगत ना म्हणटा हांव. आमच्या मनशाचें जिवीत एका काळजाक आमी सारके सरी करता. काळीज मनशाचें व्यक्तित्व व्यक्त करता. सामार्काच्या वांजेलांत अवस्वर 12:30 स्वामी जेजू क्रिस्त सांगता सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सत्तेन देवाचो मोग कर. देवाचो मोग कर सगळ्या तुज्या काळजान. काळीज जेजू पयलें मेन्शन करता. सगळ्या आमच्या काळजान देवाचो आमी मोग करूंक जाय ताका आराधन करूंक जाय. कित्याक त्याच देवान त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें काळीज आमकां दिवन ताचो मोग ताची काकुळट कितली अपरिमीत कितली अगाध म्हणलें आमकां कळीत केलां. सोम्या जेजू क्रिस्ताची 2 रितीचीं काळजां क्रिश्चन पेंटिंगांत क्रिश्चन आर्टांत आमच्या क्रिस्तांव कलांत आमकां पळोवंक मेळटात. पयलें सोम्या जेजूचें रुपणें गवळी जावन त्या रुपण्यार ताचें काळीज उक्तें आसा. ताचे दोनी हात उक्ते आनी त्या हातांत आसले ताचे घाई आमकां सारके दिसतात. थोडे फावटी थोड्या पिंतुरांत सोम्याचो उजवो या दावो हात ताच्या काळजाक दाखयता. हे पोर्चुगीसांतावन आयिल्लें पेंटींग. त्या काळजाक कांट्याचो मुकुट रेवडायला. रक्ताचे थेंबे थंयतावन देंवतात. काळजा वयर एक कुरीस आसा आनी कुर्सा भोंवतणी उजो जळटा आनी तो उजो त्या उज्यातावन प्रकाश वयर येता. हें पयलें पिंतूर. दुसरें पिंतूर सोम्याचें काळीज मात्र आमी देखता. थंय काळीज सोडून दुसरें कांयच ना. इट इज ए फ्लेमींग हार्ट. दैवीक उजो दैवीक प्रकाश आमकां त्या काळजांत दिसता. ह्या काळजाच्या भोंवतणी कांट्याचो कुरव सोडयला. काळीज भालयान तोपला. तोपुल्ल्या घायातावन रगत वाळटा. काळजा वयर एक कुरीस आसा. त्या कुर्साच्या मुळातावन दैवीक उजो जळटा. जेजू मनीस जालो. जेजू मनीस जावन आमचे मदें जियेवन कश्ट संकश्ट भोगून कुर्सार ताणें आपलो प्राण केलो. सोम्या जेजून कुरीस वोवयताना सांगातास कुर्सार ताका मारतना मस्त गायी ताका जाल्ले. 5,000 वयर गायी आसले म्हणून एक अनामीक वर्दी आमकां सांगता. पूण ह्या 5,000 गायां पैकी 5 गायी भोव पवित्र भोव आमोलीक म्हणून पवित्र सभा आज मानता. आनी त्या 5 गायांचें ते देवासांव तें भक्तीपण आमच्या सालींत आमच्या बोवार्थांत आमी करून आसा. हे 5 गाय जावन आसात सोम्या जेजूक क्रिस्ताक किळ्यान मारिल्ले गायी. ताच्या उजव्या पांयाक ताच्या दाव्या पांयाक ताच्या उजव्या हाताक आनी ताच्या दाव्या हाताक आनी ताच्या कुसव्याक ताच्या काळजाक भालयान तोपुल्लो तो एक गाय. ह्या गायांचो नियाळ 5 गायांचो नियाळ मध्य युगतावन
इंग्लिशांत आमी मिडिवल एजस म्हणटा तवळतावनच आरंभ जाला. साबार संतांनी ह्या गाया विशांत नियाळन हें भक्तीपण तांणी पासारलां. हांचे पैकी सेंट बर्नर्ड ऑफ क्लेरवो आनी आसिसीचो सान फ्रांसीस भोव प्रमुख. आसिसीच्या सान फ्रांसिसान ताच्या जिवितांत सुमे जेजू क्रिस्ताचें कश्ट मरण ताचे गायी प्रत्येक रितीन नियाळ्ळें ध्यान केलें. आनी तेच सुमे जेजू क्रिस्ताचे ते गायी म्हज्या कुडीन ती कंसूंक जाय म्हणली एक ताका आशा आसली. आनी ती आशा ती अत्रेग सुमे जेजू क्रिस्तानच ताच्या कुडींत ते 5 गाय कंसोवन सुम्याच्या कश्टा मरणांत आपल्या कुडींत सोसूंक हे भागीदार जावचें तें एक देणें जेजून आसिसीच्या सान फ्रांसिसाक दिलें. सांत बोनाव्हेंचरच्या बरपांत, सांत क्लाराच्या बरपांत, सांत गर्ट्रुडाच्या बरपांत, सांत लिगोरीच्या बरपांती आमकां जेजूच्या 5 गायां विशांत वाचूंक मेळटा. मध्ययुगांत थोडे फावटी एक वर्साक एक फावटी जेजूच्या 5 गायांक एक प्रत्येक मीस आसलें. आनी ह्या 5 गायाच्या मिसाक गोल्डन मास म्हणटले, भांगराळे मीस म्हणून ताका आपयतले त्या मिसाक. आनी ह्या मिसा वेळार जेजूचे 5 गायी उगडास काडून 5 वाती पेटोवन त्या 5 गायांक आराधन करची एक रिवाज आसली हर एका वर्साक एक फावटी. सांगतास ही 5 वाती जळयतना पेटयतना मुळाव्या पथका वरवीं जाल्ल्या 5 परिणामां विशांती त्या परिणामांत सुडका लाबोवंक भक्तीक प्रत्येक रितीन मागतलो. मुळाव्या पथकाची ती शिकवण आमकां आसा. थोडो अर्थ आमकां कळीत आसा, थोडी महेत आदावांनी येवेन केल्ल्या पथका विशांत आमी जाणाव. ह्या मुळाव्या पथका वरवीं जाल्ले परिणाम 5. पयलो परिणाम लॉस ऑफ सॅंक्टिफायींग ग्रेस. मनशान सांक्टिफिकार कृपा होगडायली. देवा संगी आदाव आनी येव अविनाशी जावन जियेवन आसली, तांच्या पथका वरवीं अविनाशी जाल्ली ही मनशां, पयलीं मनशां आदाव आनी येव विनाशी जातात. देवाची ती कृपा होगडावन तांचो आत्मो ती होगडावन काडून घेतात. आत्मो होगडायल्या वरवीं ताचो परिणामी कुडीक लागता आनी मनशाक मरण फावो जाता. हो पयलो परिणाम. दुसरो परिणाम डार्कनेस ऑफ द इंटलेक्ट, गिन्यानाचो काळोख. म्हळ्यार आमकां सर्वांक गिन्यानाचें एक देणें देवान दिलां. अर्थ करून काडून घेवचें, समजून काडून घेवचें. वायट कितें बरें कितें तें आमकां कळीत आसा, आमी समजता हें बरें हें वायट. पूण बरें कितें म्हूण कळीत आसल्यार आमी वायट करता सबार फावटी. वडिलांक माय बापाक मान दी, आमकां कळीत आसा तें बरें, पूण आमी करिना वायट. डार्कनेस ऑफ द इंटलेक्ट, गिन्यानाचो काळोख. जीवेशी मरिनाका, जीवेशी मारता. डार्कनेस ऑफ इंटलेक्ट. बरें कितें म्हूण कळीत आसल्यार वायट करचें जावन आसा, आमच्या गिन्यानाचो काळोख. तो दुसरो परिणाम. तिसरो परिणाम मॅलिस म्हणटा आमी इंग्लिशांत, मालिसाई. म्हळ्यार हांव मात्र वायट करिना, सांगतास हेरांकी हांव वायट मागता. हेरांच्या जिणी ती बरी जायनातले बरी हांव पळयतां. तांणी बरें जावंक नजो, तांणी जियोंक नजो म्हणलो एक मनोभाव आमचो. आनी असलो मनोभाव कांय ना थंय आसलो देखून ताणें ताच्या मॅलिसा वरवीं, ताच्या मालिसाया वरवीं आबेलाची खुनी केली.
चवथो परिणाम आमच्या कुडीक संबंद जाल्ली चडीत आशा, सेन्शुएलिटी, डिजॉर्डर्ड डिझायर्स, चड आशा आमच्या कुडीक जे कितें संबंद जाल्ले. आनी पांचवो परिणाम जावन आसा रागिस्ट आनी कोपिस्ट जावचें. इरिटेबिलिटी एंड एग्रेशन एंड एंगर, खंयच्याय एका कारणाकी, ल्हान जावन दी व्हड कारणाकी आमी रागान रावचें. तो राग दवरचो, तो द्वेश दवरचो आनी त्याच कोंडांत बुडोवन आसचें. होय आमच्या मुळाव्या पथकाचो परिणाम जावन आसा. असली मुळाव्या पथकाची अस्कतकाय पयस करूंक जेजूंच्या गायांचो नियाळ मध्ययुगंत आरंभ जाल्लो. आज अजुनी ती रिवाज आसा. तें भक्तीपूर्ण तें देवस्थाव आमच्या जिवितांत आसा. जेजूचे 5 गाय आनी प्रत्येक जावन ताचें तें भोव वर्तें पवित्र काळीज. हें पवित्र काळीज देवाचो सागर, कृपेचो सागर, मोगाचो सागर, ताच्या कलतेपणाचो सागर. आनी त्या सागरांत तो आमकां बुडोवंक आशेता आनी ताची काकुळट, ताची दया माया, ताचो मोग आमकां दिवंक अपेक्षिता. ह्या जेजूच्या पवित्र काळजाचें भक्तीपण प्रत्येक जावन ह्या सगळ्या संवसारांत पासरोवंक सम्य जेजू क्रिस्तान विंचल्ली एक स्त्री, एक माद्र 17व्या शतमानांत सिस्टर सांत मार्गरेट मेरी अलोकी, फ्रांस देशांतली ही सांत. ह्या भाग्यवंत स्त्रियेक, मार्गरेट मेरीक, सम्य जेजू क्रिस्ताची 4 दर्शनां लाभलीं. सिस्टर मार्गरेटा एक दीस पवित्र सक्रामेंता मुखार मागोवन आसतना 1673 इस्वेंत डिसेंबर 27 तारखेर मागोवन आसतना सोमी तिका दिश्टीक पडटा. आनी त्या दर्शनांत तोच सोमी जेजू क्रिस्त तिका तिची तकली ताच्या काळजा वयर दवरचें एक भाग अवकाश करून दिता. आनी उपरांत सोमी जेजू क्रिस्त सांगता, तुवें म्हज्या काळजाचें तें भक्तीपण सगळ्या संवसाराक विस्तारूंक जाय आनी तूं हें देवस्थान पासारचें एक हातेर जातली. फुडल्या वर्सा 1674 मार्गरेट मेरी परत मागोवन आसतना त्या दर्शनांत तिणें पवित्र काळजाचे दैवीक तो उजो तिणें पळयलो. दैवीक काळजाचो उजो आनी त्या काळजाच्या भोंवतणी कांट्याचो व्हड मुकुट, एक भालो आनी तो भालो त्या काळजाक तोपतलो आनी त्या काळजांतावन रगत थेंबे थेंबे जावन वळटालें. कांट्याचो कुरीस आनी वयर आनी एक रुखाचो कुरीस, त्या कुर्सा भोंवतणी दैवीक परजळ, दैवीक उजो जळटलो. सोमी जेजू तिका म्हणटा, सगळ्या जाग्यांनी ह्या पवित्र काळजाचें देवस्थान तुवें पासारूंक जाय. सांगातास हर एका जाग्यांनी देवी जेजूच्या पवित्र काळजाचें रुपणें ह्या पिंतूर उबारूंक तुवें लोकांक, भक्तिकांक सांगूंक जाय. त्याच वर्सा कॉर्पस क्रिस्तीच्या आठवळ्यांत, फेस्ताच्या आठवळ्यांत एका राती ही सांत मार्गरेट मेरी मागोवन आसतना परत सोम्य जेजूचें दर्शन तिका लाभता. आनी त्या दर्शनांत ही सांत मार्गरेट मेरी 5 परजळीत
परजोळांचे सुर्यो देखता आनी हे 5 परजोळन आशिल्ले सुर्यो जावन आसात सोम्या जेजू क्रिस्ताचे 5 गायी आनी हांचे पैकी एक चड जावन परजोळन आशिल्लो सुर्या बरी परजोळन आशिल्लो सोम्या जेजूच्या काळजांत आशिल्लो तो गायी आनी तें काळीज देवाचें मोगाचें मूळ म्हणलो एक संदेश सोमी जेजू क्रिस्त सांत मार्गरेट मेरी आलोकाक दिता. सोमी जेजू क्रिस्त त्या दीस 3 संगती सांगता. पयलें तुवें येवकरिस्त स्विकार करूंक जाय तुवें आनी सखणांनी. दुसरें म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सुका नासतना कुमगार घेवंक जाय आनी हरी एका ब्रेस्तारा राती सरपडोवन पडोवन तुवें मागोवंक जाय आनी मागता आसतना गेसेमनी मोळ्यांत म्हाका जाल्ले ते आटाविटे म्हजे कळवळे म्हजे कश्ट म्हजी कावजेणी म्हजी आकांत तुवें नियाळोवंक जाय. एका वर्सा उपरांत 1675 मार्गरेट मोरयेक 4थें दर्शन सोमी जेजू क्रिस्त दिता आनी सोमी जेजू क्रिस्त दर्शन दिवन कशें सांत तोमासाक ताचे कडवळे आनी ताचे हात गयांचो दाखयलो गे तशेंच हो सोमी जेजू क्रिस्त त्या सांताक त्या दीस ताचो गायल्लो हात दाखयता आनी सांगता सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी रक्ताचे फेस्त जाल्या उपरांत शुक्रारा म्हज्या काळजाचें एक व्हड फेस्त आचारसूंक जाय आनी सोम्यान दिल्लो हो संदेश पवित्र सभाक इगर्ज मातेक पावता. 1856 1856 पाप साहेब पाप पायस IX पियूस नोवो जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त अधिकृत जावन व्हड संभ्रमान आचारसूंक जाय म्हणून घोशण करता आनी हें फेस्त आज आमी आचारसून आसा. कोणाक सोमे जेजू क्रिस्ताच्या त्या काळजाचें भक्तीपण आसा ते देवासांव आसा त्या काळजाक मान आराधन करता तसल्या भक्तिंकाक ह्याच सोम्या जेजू क्रिस्तान 12 बसवण्यो केल्ल्यो त्याच भगवंत मार्गरेट मोरये वरवीं. Jesus made 12 promises to those who honor the Sacred Heart to Saint Margaret Mary Alok. जेजूच्या पवित्र काळजाक मान करतेल्यांक 12 बसवण्यो सोम्या जेजू क्रिस्तान सांत मार्गरेट मेरी आलुकाक दिल्ल्यो. पयली बसवणी I will give them all the graces necessary for their state in life. हांव सर्वांक तांच्या बेसा प्रमाणे तांची जिणी जियोंक जाय जाल्ली कृपा दितलो. दुसरी बसवणी I will establish peace in their families. हांव तांच्या कुटुंबांत शांती स्थापीत करतलो. तिसरी बसवणी I will comfort them in their trials. हांव तांकां तांच्या कश्टांत सवकासाई दितलो. चवथी बसवणी I will be their secure refuge during life and above all in death. हांव तांच्या जिणयेंत तशेंच प्रत्येक जावन मरणाच्या वेळार आनी काळी भद्र आसरो जातलो. पांचवी बसवणी I will shed abundant blessings on all their undertakings. हांव तांणी हाती घेवच्या सर्व कामांनी भरपूर बेसावांनी भरतलो. सवी बसवणी
Sinners will find my heart an infinite ocean of mercy. Patki munis म्हज्या काळजांत काकुळतीचो अपरिमीत सागर देखतलो. सातवी बसवणी. Lukewarm souls will become fervent. शेळून गेल्ले आत्मे सुडसुडीत जातले. आठवी बसवणी. Fervent souls will rapidly grow in holiness and perfection. सुडसुडीत आत्मे बेगीनच पवित्रपणांत आनी उणावीण वाडतले. बसवणी. I will bless every place where an image of my heart shall be exposed and honored. म्हज्या पवित्र काळजाचे रूपणे परगट करचो आनी मान करचो. हर एक जागो हांव आशिर्वाद करतलो. दावी बसवणी. I will give to priests the gift of touching the most hardened hearts. याजकांक दारूण काळजां आपोडचें देणें हांव दितलो. तांची मनां तांची काळजां परिवर्तनाक कारण जावचे बरी हांव याजकांक तसलें देणें दितलो. 11वी बसवणी. The names of those who promote this devotion will be written in my heart, never to be blotted out. म्हज्या काळजाचे देवासांव वाडयतल्यांची नांवां हांव म्हज्या काळजांत लिखतलो आनी ते केदींच मजवनचें ना. 12वी बसवणी. मस्तू लांब बसवणी. I promise thee in the excessive mercy of my heart that my all-powerful love will grant to all those who receive Holy Communion on the first Friday of 9 consecutive months the grace of final penitence. They shall not die in my disgrace, nor without receiving their sacraments. My divine heart shall be their safe refuge in the last moment. हांव तुका बसयतां म्हज्या अपरिमीत काकुळतीच्या काळजांतावन म्हजो सर्व बळवंत मोग म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा 9 म्हयने सुखान आसतना कुंगार घेतिल्ल्यांक मोरच्या पयलें अंतीम पाश्चाताप भोगूंक अवकाश कर्ण दितलो. साक्रामेंत मेळनासतना ती मरण पावची नात. म्हजें दैवीक काळीज तांच्या अंतीम घडये वेळी सुरक्षीत आसरो जातलें. सोम्या जेजू क्रिस्तान दिल्ल्यो हे बसवण्यो सांत मार्गरेट मेरी आलोकेक आनी आमकां सर्वांक ह्या जेजूच्या पवित्र काळजाचें भक्तीपण आसा. देखून जें कितें सोम्यान बसयलां आमकां खंडीत ते बसवणे आमच्या जिवितांत ती कृपा खंडीत लाभतली. सोम्या जेजूचें ज्या काळजाचें तें भक्तीपण आसलें आमचें तें आनिकी आमी सडवया. जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी मान करया. जेजूच्या पवित्र काळजाक आमी आराधन करया. ये पवित्र काळजा जेजूच्या हांव तुजेर पातयेता. हांव तुजेर पातयेता. ये पवित्र काळजा जेजूच्या हांव तुजेर पातयेता. हांव तुजेर पातयेता. ये पवित्र काळजा जेजूच्या हांव तुजेर पातयेता.
हांव तुजेर पातयेता.